देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हो जावन आसा नियमशास्त्राचो आनी प्रवादेच्या उतरांचो सार. वय जेजू क्रिस्ताच्या उतरांचो अर्थ जावन आसा, जर तर तुज्या विशांत कोणीय तुका पाड उलोव नजो, तुजो मोग करीचे, तुज्या विशांत बरेंच करीचें, बरें उलयचें, तुज्या विशांत चिंतीचें, चड आनी चड तुजो मोग करीचें, हें सकट तुजें चिंताप जर तर तुजें तें आसा जाल्यार पयलें तूं हेरांकी तेंच कर म्हणटा जेजू क्रिस्त. वय भावा भयणीनो, आज आमी अशें करीचें जाल्यार मनशा सैमान करूंक हें असाध्य. जेजू गुप्त आसा हें करूंक साध्य ना म्हणून, कित्याक आमचो स्वभाव दुकराचो स्वभाव जावन आसा आनी सुण्याचो स्वभाव जावन आसा. कित्याक आदां तावन आयिल्लो आमकां स्वभाव पातकाचो स्वभाव जावन आसा. आनी हो स्वभाव जर तर आमी काडून उडयना जाल्यार कशें आमकां काडून उडोवंक जाता? आमकां जेजू क्रिस्तांतय आमी एक जाताना आमी नवी जाता आनी क्रिस्ताचो स्वभाव आमचे थंय येता. वय शेळयेचो स्वभाव आमचे थंय येता. कित्याक जेजू बरो गोवळी जावन आसा आनी आमी ताच्यो शेळयो जावंक पयलें जर तर शेळयो जायना जाल्यार जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां जायना. कित्याक गोवळ्याचो पाटलाव शेळयो मात्र करतात. खंयचोय दुकोर वा सुणी वा खंयचीय कोणीय करूंक जायना, बगर शेळयो मात्र गोवळ्याचो पाटलाव करतात. आज आमकां जेजू बरो गोवळी जायचें जाल्यार पयलीं आमी ताच्यो शेळयो जायचे. आनी ह्या उतरांनी आमी हीं उतरां जागोवन दवरिचीं जाल्यार आमकां मोतयां बरीं आमच्या काळजांत तीं जागोवन दवरिचीं जाल्यार, जर तर हीं मोतयां म्हणून आमकां कळीत ना जाल्यार दुकोर कशें मोतयांक तांच्या मुखार उडयल्यार मस्तितात, तशेंच आमी मस्तितांव आनी आमकां कितेंय ताचें मोल गुंतूनातले वरवीं आमी तें खांटाळटाव. वय भाव भयणीनो, जेजूच्या उतरांचो खांटाळो जर तर आमकां येता जाल्यार, आमकां करूंक जायना जाल्यार खंडीत आमकां हाचें मोल गुंतूना म्हणून अर्थ जावन आसा. आज जेजू कितें सांगून आसा म्हळ्यार ह्या उतरांक मोल आसा. हीं मोलादीक उतरां जावन आसात. भांगर रुपया प्रास, मोलादीक मोतयां प्रास मोलादीक जावन आसात. जर तर तूं शेळी जाल्याय जाल्यार ह्या उतराचो अर्थ तुका कळीत जाता आनी त्या पवित्रत्म्या वरवीं ती मोलादीक म्हणून तुज्या काळजांत तुका जगोवन दवरूंक जाता. आनी तुज्या काळजांत ती जागोवन दवरता आसतना मात्र तुका अशीरदार वाट्यांतल्यान तुका चलोवंक साध्य जाता. आनी अशीरदार वाटो तुका तो सलीस म्हणून भोगता. अशीरदार वाट्यांतल्यान वसूंक तुका आशा भोगता. ना तर ह्या स्वभावांत आमी ना जाल्यार, शेळयेचे स्वभाव आमकां येवंक ना जाल्यार आमी विशालदार वाट्यांतल्यान नासाच्या वाटेकच आमी पांय दवरता भाव भयणीनो. पूण जेजू क्रिस्तान आमकां नास जावंक आपोवना, परत तो जागोवन आसा. आमी अशीरदार वाट्यांतल्यान सर्गीच्या वाटेक चलाचे जाल्यार अशीरदार वाटो तो, आनी थंयसर कांटे कुंटे आमकां मेळटात. पूण अशीरदार वाट्यांतल्यान भितर सरल्यार आमकां बळ पवित्र आत्मो जावन आसा आनी देवाची उतरां आमकां बळादीक जावन आसात. केदळ आमची उतरां मोलादीक उतरां म्हणून आमी काळजांत जगयता. खंडीत आमकां अशीरदार वाट्यांतल्यान वसूंक साध्य आसा. आमेन.